सांग्यावेले सबंद सांगेकारांचे आराध्य दैवत श्री पायकदेव महाराज मिलार साहेबीण अल्लाक नमन करून सबंद सांगेवासियांक नमन करून आयच्या म्हज्या भाशणाची सुरवात करता। म्हाका दिसता म्हज्या लायफान हो दुर्गादास म्हाका विचारतलो तुजो पयलोच पक्ष काय म्हणून। हांवें म्हणलें ना, म्हजो तिसरो पक्ष। पयलीं आमी 2012 बऱ्यो दादागिरी हे करताले म्हण त्या टायमार जोकी बिकी मातशें दादागिरी करताले म्हणून युरी नाका म्हणलें आनी आमी सुभाष केलो, बीजेपी गेली, आमी ताळ्ळलो ताका। ताचे उपरांत 2017 काँग्रेस केली आनी मागीर उपरांत इंडिपेंडंट केले आनी आतां गोवा फॉरवर्ड पक्षान आमी प्रवेश करता आनी देवालाय मागता की हो म्हजो निमाणो पक्ष। हाज्या मुखार आनी दुसऱ्यान पक्षान प्रवेश करपाक म्हाका उमेद ना, कारण ज्या मनशान ह्यो पार्टी जी फॉरवर्ड वयल्या आनी मुखार वयल्या ह्या मनशाक पळोवनूच आयज ह्या पक्षान हांव प्रवेश करता। आनी ताका हांव मानतालो 2017तल्यान। 2017 खंय तरी लोक घडये ताका गाळयो मारताले की ताणें गव्हर्मेंट करता आसतना काँग्रेसीन त्या टायमार घात केलो म्हणून बीजेपीक सपोर्ट केलो आनी परिकराक घेवन सरकार केलो। पूण एक गोष्ट म्हाका त्या टायमार चिफाची लायक जाली आनी देखून ताजेर म्हाका एक विश्वास बसलो की हो मनीस सेल्फिश ना, ह्या मनशाक सेल्फ इंट्रस्ट ना, ह्या मनशाक गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हणटा तें खऱ्या अर्थान जे तो उलयता आनी तें तो करून दाखयता काय म्हणून। कित्याक? कारण दोन जे बहुजन समाजाचे आमदार ताज्या बरा निवडून आयिल्ले, बाब जयेश साळगांवकर आनी बाब विनोद पालेकर, बाकीच्यो पार्टी आपल्याक जाय तो पोर्टफोलिओ घेवन सरकारान भितर सरले, पूण बाब विजय सरदेसायान आपल्या बरोबर आपल्याच्या दोनूय आमदारांक मंत्री केले आनी बहुजन समाजाकूय त्या कॅबिनेटार स्थान दिलें आनी दाखयलें की आपूण जेन्ना फॉरवर्ड वयता, मुखार वयता, तेन्ना तुमकांय बहुजन समाजाक घेवन मुखार वयतलो ही कापस्ताद आनी कुवत गोंय राज्याचे विरोधी पक्षाचे खऱ्या अर्थान नेते बाब विजय सरदेसाय दाखयतात। आयज आमी गोवा फॉरवर्ड पक्षान कित्याक जॉईन जातात? गोवा फॉरवर्ड पार्टी एक रिजनल पार्टी आनी गोंयचे जरी खरे मुद्दे कोण अंडरस्टँड जातलो जाल्यार ती रिजनल पार्टीज अंडरस्टँड जावपाक शकता। आमकां दिल्लीचो हायकमांड अंडरस्टँड जावपाक शकना। दिल्लीच्या हायकमांडाक प्रत्येक गोश्ट्यो टिकेट कोणाक दिवपाची दिल्ली या, मेशूक एंट्री दिवपाची दिल्ली या, कोणाक एंट्री करपाची दिल्ली या, प्रेसिडेंट काडपाचो दिल्ली या, आमदार कोण मंत्रीपद काडपाचें दिल्ली या। आयज आमकां म्हणटा तो हायकमांड लोक, तुमी आमचो हायकमांड गोंयांत आसपाक जाय। आमकां दिल्ली वचपाक चड पयस गरज ना, आमकां फातोर्डा वचपाक पडल्यार कशें जाता, फातोर्डा चड लागीं आहा, म्हण हायकमांड म्हणटा तो गोंयांत आसपाक जाय आनी जो लोक सांगता ते मनशान करपाक जाय। आनी जे हायकमांड जो स्टँडर्ड आहा, हायकमांड म्हणजे जो कितें ट्रेंड आहा, हो गोंयकारांनी पुसून काडपाक जाय। हांव तुमकां विचारता सांगेकारांक, तमिळनाडूक इलेक्शन जालें, तो विजय म्हणून इलेक्शन जिखला, पळयला तुमी? तमिळनाडू इलेक्शन पळयलां। सगळे लोक डीएमके, काँग्रेस, अलायन्स हे गोश्टी तेजेर हे करताले, ताका सगळ्यांनी सोडून दिल्लोत, लायटली घेतलोत, पूण ताणें आयज सरकार घडयलोत। तमिळनाडूच्या लोकांनी रिजनलिस्टीक पार्टीक मत मारलेत, निवडून दिलेत, पळोवपाक ते कितें करता काय म्हणून। तमिळनाडून एक विजय आहा, आमचे लागीं एक विजय आहा की जो मनीस गोंयच्या विधानसभेन गोंयकारा खातीर झगडटा, गोंयचे मुद्दे मांडटा, आमदार न्हू तो सांग्यावेलो, पूण सांग्यार येवन जनता दरबार घेता, सांगेचे प्रश्न आयकून घेता, सांगेकारांक कितें जाय कितें नाका तें आयकून घेवपाची कापस्ताद दवरता, कुवत दवरता। ह्या मनशा बरोबर आमी कित्याक रावचें न्ही आनी गोंयकारांनी कित्याक रावचें न्ही। आनी देखून आमकां सगळ्यांक दिसलें, युथांक दिसता, महिलांक दिसता, सांगेकारांक दिसता की विजय सरदेसाय हो गोंय राज्याचो चीफ मिनिस्टर जावचो, गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावचो आनी गोंयचो मुख्यमंत्रीचो हायकमांड हो गोंयांतूच आसचो। आनी ताणें म्हाका उतर दिलात। कितलेशे लोकांची आमी म्हजे मिटींग घेतली की आमी गोवा फॉरवर्ड पक्षांत एंट्री करता म्हणून, कितलेशे आमच्या लोकांनी सकयल कमेंट मारले आनी हे कमेंट जेन्ना मारले तेन्ना तांकां क्लॅरिफिकेशन दिवप हें गरजेचें, नाल्यार त्यो गोश्ट्यो क्लियर जावच्यो नात। कारण कमेंट मारले मातशें गोवा फॉरवर्ड कित्याक, ताणें घात केल्लो, हे केल्लें, ते सगळ्यो गोश्ट्यो खऱ्यो आहा, पूण आज काळाचे गरजे भितर गोंयाक कोण पावता, गोंया खातीर साल्वसांव म्हणटा ते कोण,
गोंया खातीर ऑप्शन म्हणटा ते कोण? एक ऑप्शन दिया की हो मनीस गोंयांत मुख्यमंत्री जावपाक शकता, हो मनीस बीजेपीक धांवडावपाक शकता, हो मनीस हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमाक एकठांय हाडपाक शकता, हो मनीस जी गोंयांत जे कम्युनल राज चल्ला, धर्माच्या नांवान झगड्यो घालपाचें चल्ला, हे बंद करपाक शकता. एक लिडराचें नांव सांगा. एकूय लिडर गोंयांत ना. तातूंत भितर बाब विजय सरदेसाय हो कापस्ताद दवरता. फिक्सिंग ना. तेन्नाय तो सांगून गेलो. ताका ऑफर आशिल्ली की काँग्रेसीचो सरकार कर, तुका चीफ मिनिस्टर करता. पूण उतराक तेणें शेर्त रावलोत. पर्रीकराक उतर दिल्लें की तुका चीफ मिनिस्टर करता म्हणून. पूण पर्रीकराक चीफ मिनिस्टर केलो. काँग्रेसी बरा येवन आपूण सीएम जावंक ना म्हळ्यार पर्रीकराचोय घात केलो ना. म्हळ्यार घात करप ना. मनशाक फोट पसता पूण घात म्हणटा तो